माणकां मोतयां आयकुनचो पळोवनचो. एक रान आसलें आनी रानांत जायते माकड आसले आनी रानाच्या कुशीन एक गांव. ह्या माकडांनी पळयलें गांवचो लोक केन्ना केन्ना उपास करता. त्या माकडांक दिसलें हे मनीस हे उपास करतात, त्या दिसा ते कांय चड खायनात, आमी कित्याक करचो न्हय उपास, आमी कितें तांच्या परस ल्हान वय. माकडां जावनूच मनीस आयला तशें म्हणटात काय न्हय, आमचे जावन ते आयले न्हय, तर ते जर उपास करतात जाल्यार आमी कित्याक करचो न्हय, आमी उपास करुया. अशें माकडांनी एक जमात घेवन त्या जमातीचेर तांणी हो निर्धार केलो, फाल्यां आमी उपास करचो, आमी कांय खावंक ना, कांय ना. बरें, दुसऱ्या दिसा उपास सुरू जालो. कंकड माकड बसले रुखाचेर, एकामेकाची तोंडां पळयता. सुमार 10 वरां जालीं तेन्ना एक माकड म्हणटा, पळयात आमी आज उपास करता, आमीचो निर्धार केल्लो, भोव बरी गजाल, पूण केन्नाच आमी उपास करूंक ना, आमकां संवय ना. आतां फाल्यां आमी उपास मोडटना आमी थकून वतले आनी आमकां मागीर आमचें खाण एकठांय करूंक ताकत आसची ना. देखून आजच आमी आमकां फाल्यां गरज आसचें खाण एकठांय केल्लें बरें न्हय वय. हांगाच कुशीन केळ्याचे भाट आसा, तोट आसा, थंय केळीं जाल्लीं आसात, तीं आमी हाडून रास करून दवरया. कितें म्हणटात तुमी? थोड्यांनी म्हणलें तुवें सांगता तें खरें, आमी केन्नाच उपास करूंक ना, आमकां ती संवय ना, म्हणटच फाल्यां आमचे कडेन ताकत आसची ना. देखून बरें, तूं सांगताय तें बरें आसा, आमी एकठांय करून दवरया. आनी सट्टांनी वचून केळीं काडलीं आनी एकठांय करून हाडून थंय दवरलीं धरणीचेर. आनी आतां बसलात, एकामेकाचें तोंड पळयतात. सुमार 12 वरां जालीं तेन्ना एक माकड म्हणटा, पळय आमी उपास करता, ही बरी गजाल, पूण आमकां संवय ना. फाल्यां ती केळीं हाडली पळय, सोलूंक सयत आमचे कडेन ताकत आसची ना. देखून आमी अशें केल्यार कितें, तें सोलून दवरया, म्हणजे फाल्यां सकाळीं मागीर तोंडांत घाल्यार जालें आनी कांय करूंक ना. तेन्ना एक थोडे माकड म्हणटात, वय तुवें सांगलें सत अशें, सत आसा तातूंत, सोलून दवरलीं बरीं. बरें, सट्टांनी केळीं सोलून दवरलीं आनी ओगो बसले, पळयतात, वाट लागतात. तेन्ना एक धाकट्या माकडाची पील म्हणटा, तुमी सकट व्हड, हांव ल्हान तुमच्या मदें, तरी हांव उपास करतां. मागीर फाल्यां आमकां खाण जायचें म्हूण आमी केळीं एकठांय केलीं, भोव बरी गजाल. तर सोलूंक फाल्यां ताकत आसची ना म्हूण आमी ती सोलून दवरलीं. ती आतां तशीं दवरल्यार उरतात वय, ती पाड जावची नात वय, मागीर ती कित्याक तशीं दवरचीं? ती आमी केल्लींच बरीं न्हय, नाजाल्यार पाड जातात. थोड्या माकडांनी म्हणलें तुवें सांगता तें सारकेंच, पळय पाड जातलीं तीं, कांय फायदो ना, चल खावया. सांगता केळीं खावन खापार केलें. असो माकडाचो उपास त्या दिसा जालो. हाका माकडाचो उपास म्हणटात. माकडांनी कितें ठरयल्लें, उपास करूंक. कित्याक ठरयल्लें तांणी, ते मनीस करतात त्या गांवचे, तर आमीय करूंक जाय, आमी तुमचे परस उणे न्हय म्हूण दाखोवंक. पळय ही माकडाची काणी आमच्या जिविताक लागू जाता. आमी ह्या माकडा बरी करता, तो नाचता म्हूण आमी नाचता. कोंकणीन एक सांगणी आसा न्हू, कोण सोरोप नाचयता म्हणून हांव दिवट नाचयतां, सुंगट उडता म्हणून गांयडोळ उडता. असलें सगळें आमचें चिंतप आसा न्ही. तांणी केलें म्हूण आमी कित्याक करूंक जाय? आमी पळय दुसऱ्या कडेन एक स्पर्धा करता, कॉम्पिटिशन. लादरून फेस्ताक, व्हडल्या फेस्ताक
1,00,000 खर्च केले म्हणून दुसऱ्या वर्सा पेद्रूय व्हडलें फेस्त करूंक सोदता आनी तो 2,00,000 मोडूंक सोदता. लादरून पेद्रून केलें म्हूण लादरू करता, लादरून केलें म्हूण पेद्रू करता. पळय कॉम्पिटिशन आमची. आनी आमी जाणा आमच्या इगर्जेच्या वाठारांत मात्र न्ही, आमच्या समाजान सयत आमी कितलें कॉम्पिटिशन. ताणें स्कूटर हाडला. म्हजे कडेन स्कूटर ना, म्हजे कडेन सायकल आसा. आनी तो पळय सायकल पांयान मोडोवची पडटा. ताणें स्कूटर पळय स्टार्ट केली, गेलो. पूण हांव मागीर कितें करता, हांव स्कूटर हाडटा. 2 दीस म्हाका बरें दिसता हांवें स्कूटर हाडली. ताजे कडेन स्कूटर आसा, म्हजे कडेन स्कूटर. तो मनीस कितें करता, मोटरसायकल हाडटा व्हडलें बुलेट, आवाज बरो येता. तर म्हाका दिसता च्या हें कितें आनी स्कूटर बाल मिशांनी सोडची स्कूटर. तो पळय बुलेट सोडता. हें म्हजें कितें, हांवूय बुलेट हाडटा. म्हाका भारी संतोश जाता. हांवें वेताना सक्कड म्हाका पळयतात, गाडयेचो बरो आवाज येता. आनी त्या शेजाऱ्यान कितें केलां, ताणें मारुती कार हाडला आनी हांव बुलेट घेवन भोंवता हांगा. बुलेट कितें गिमांत आनी बरें आहा, पावसान हांगा भिजूंक वयचें आनी बायल भुरगीं आसा तांकां व्हरूंक जाता. तो पळय कारान पळय सट्टान घेवन वता. पूण हांव मागीर मारुती हाडटा. तो शेजारी आसा ताज्या कडेन स्विफ्ट, मारुती स्विफ्ट गाडी आसा, बरी आसा, एर कंडिशन गाडी. म्हजी कितें लटार ही मारुती कार, हे मारुती 800. हांव मागीर मारुती स्विफ्ट हाडटा. त्या शेजाऱ्यान हाडला BMW गाडी, कितल्या लाखांची. मागीर म्हाका दिसता म्हजें कितें स्विफ्ट कितली जाल्यार री, सादीच BMW गाडी जाय. पळया अशें आमी स्पर्धा करीत आसता. मागीर हांवूय BMW हाडटा. म्हाका दिसता मागीर हांव शेजार परस खंय उणो. आनी तो शेजारी पाड पडलो, ताणें आतां मर्सिडीज बेंझ हाडला 50 लाख दिवन. आनी म्हजी गाडी ताच्या मुखार पळयल्यार कांय न्ही. पळय ह्या स्पर्धेक अर्थच ना. ती नासता म्हणून हांव नासता. कोण तरी म्हाका नाचयता आनी हांव नाचता, हें सारकें ना. आरे बाबा, तुका नाचूंक जाय न्ही, तुज्या संगिताच्या ताळार तूं नाच. नाजाल्यार कितें जातालें, तुका कोण तरी धालो नाच म्हणटा, तूं धालो नाचताय. कोण रुंबा नाच करता, तूं रुंबा करताय. आनी कोण सुंबा करता, तूं सुंबा करताय. आनी अशें दुसरें नाचयता, तूं नाचताय. तुका कितें जाय तें तूं ठरय आनी तें तूं कर न्ही. दुसऱ्या कडेन पळयनाका. आतांचे तरणाट्यांचें पळया, तांचें फॅशन पळया. 2 देखी दिता म्हज्या भुरगेपणार. हो ते तकलेन सारकें नासलें मनीस आसताले. तांचे वस्तूर इतले मेळे, ते कालसांव घालें जाल्यार थंय बुराक, हांगा बुराक, अशें सुतां लांबचीं आनी कितें लांबचीं असलें आसतालें. आनी तांकां आमी पिशी म्हणटाले. हो तो पिसो एक माणकुटो अशें आमी म्हणटाले. आतां कॉलेजीक वयचीं तरणाटीं पळोवंक बरीं दिसतात. तांचें न्हेसण पळया, कसलें एक जिन्स म्हणून थंय बुराक, हांगा बुराक, हांगा लांबता, थंय लांबता. पळयल्यार भिकार जिन्स दिसता, भिकारी सारकी. आनी आरे ताका तितलें मोल दिवन तूं हाडताय. ती कितें फुग्यांक मेळटा तो ड्रेस तुका? कांय 1,000 दिता काय 2,000 हांव जाणा कितल्याक म्हणून. पण तें घालून ते भोंवतात. जालें. आदीं केंसांक कोण रंग लायनासले. प्राय प्रमाणे केंसांचो रंग बदलतालो. मागीर केंस डायींग करचें म्हूण आयलें, काळे करताले. बरें, पाद्री करतात, माद्री करता. हांव करिना. म्हज्या केंसांचो रंग तसोच आसा. तो कितेंय जावं, तो तसोच उरतलो. ती गजाल सोडया. बरें, डाय करतले, काळे करतले. केंस काळे केल्यार तरणाटो दिसता म्हणून. हांव म्हणटा केंसाचो रंग काळो जातच तूं तरणाटो जायनाय, तूं तरणाटी जायनाय. तुजी मत तरणाटी आसूंक जाय. आनी मत तरणाटी उरूंक जाय जाल्यार तुवें वाचूंक जाय, चिंतूंक जाय, नियाळूंक जाय. तुज्या प्रास
चड चिंतपी मनशाचो तुज्या तांचे कडेन सहवास आसूंक जाय. बरें, ते काळे केंस केले ते तरी म्हाका समजता. आतां कितें जालां, तरणाटीं भुरगीं तांकां काळे केंस उपकारनात. अरे ते मदें खंय तरी धवे करून सोडतात. म्हातारीं कशीं दिसतात पळोवंक, पूण तांकां तें बरें लागता. इल्ले तांबडे केले, इल्ले पाचवे केले, आनी कितें रंगाचे, विचित्रच सगळें. आनी मागीर पळया, कोण तरी फिल्म स्टार माथ्याचे सगळे केंस काडटा आनी वोंगा इल्ले केंस दवरता, शेंडी दवरता. हे थोडे तरणाटे तशेंच करतात. हांव म्हणटां, तांणी केल्या बरें तूं कित्याक करता? तूं कितें वेगळें कर न्ही, तुका जर करूंकच जाय, तुजें म्हणलें कितें तरी वेगळें कर. ना, आमी आमच्या जिवितांत ट्रेंड सेटर जावंक जाय. म्हळ्यार तुवें एक वाट दाखोवंक जाय आनी दुसऱ्यांनी तुजे वाटेर येवंक जाय. आमी कितें जाल्या, आमी ट्रेंड सेटर न्ही, ट्रेंड फॉलोवर जाला, म्हळ्यार पाटलांवर जाला. दुसरीं पिशेपणां करतात, आमी पिशेपणां करता. पळय, हें आतां चल्लां. पण आमी चिंतिना, आमी दुसरीं जावंक सोदता. आतां पळया, हांवें जर तुमकां म्हणलें म्हजे लागीं एक कीर आसा आनी एक कावळो आसा. तुमकां सांगतलें खंयचे सुकणें जाय तुमी घेया, फुंक्या. कोण तरी म्हजे कडचो कावळो व्हरता, व्हरिना, कीर व्हरतीत. कित्याक? तांकां दिसता कीर सोबीत. कोणें सांगलां कीर सोबीत म्हणून? तें आमचे तकलेंत आसा कीर सोबीत पूण. कावळ्या कडेन तुमी विचारा, कावळ्याक कीर लागच ना. कावळो किरा कडेन पळयना. आनी कावळ्यान जर किरा कडेन पळयल्लें तर कावळो तांतयां दवरचो नासलो, पिलां करचो नासलो. कावळो आपलीं पिलां काळीं म्हणून तांकां बोंचीन चोंचून मारिना. तशीं किराचीं पिलां आसात, तशीं कावळ्याचीं पिलां आसात न्हू. म्हणजे कावळो आपणाचो रंग किरा कडेन ताची सर म्हळ्यार तुलना, कंपॅरिजन करिना. म्हणून मनजाती मदें द्वेश ना. तुमी ताका हांगा मसोर म्हणटात, आमी गोंयांत ताका नसाय म्हणटा. करिना, मसोर वा नसाय करिना. कावळोय खुशाल आसा आनी किरूय खुशाल आसा. आतां मूय आनी आमी हसत म्हणटा तुमी हांगासर, आमी गोंयांत ताका हती म्हणटा. जावं दोनी उतरां कोंकणींच. आमी पळयलां न्हू, आतां रस्त्यार जर अशी हसत वेता, आमी कितें करता मनशां, बेगीन बेगीन भायर येवन पळयता, पळय रस्त्यार हसत वेता, पळय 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 पूण पळयत रावता. पूण रस्त्यार एक मूय वेताना आमी मूयेक पळयना. कित्याक? आमकां दिसता मूय म्हणजे चिल्लर सादी ती म्हणून. पूण मूय रस्त्यार हसत वेताना हस्ती कडेन पळयता? ना, पळयना. मूयेक हसत लागच ना. मूय आपलें काम करीत आसा. मूय हस्ती कडेन पळोवन दुखी जायना. तूं पळय कितली व्हडली आसा म्हज्या प्रास धाटी मोठी, हांव इतलीशी बारीक म्हणून मूय रडना. हस्तीचें काम मुयेक जायना आनी मुयेचें काम हस्तीक जायना. वय मू, जाणात न्हू तुमी तरी. हसत एक रूख आड घालता, पूण त्या रुखाचेर वयर चडून त्या पानाचे तेंगशेर वचूंक मूय हस्तीक जाता? जायना मू, मुयेक जाता. एका पिळांत एक साकरेचो कण व्हरूंक हस्तीक जाता? जायना, मुयेक जाता. म्हणजे मुयेचें जिवीत वेगळें, हस्तीचें जिवीत वेगळें. देवान तांकां तशींच रचल्यात, देखून तीं खुशाल आसात. पूण आमी मनशां मात्र देवान दिल्लें आमचें गिन्यान चुकीच्या थरान आमी वापरता, देखून आमी दुखी, दुसऱ्याचो मसोर करचो, नसाय करची आनी आमी दुसरीं जावंक सोदता. आमी दुसरीं जावंची नाका. म्हज्या कातीचो रंग हो मू, मांडून घे. तुवें कितले ताका रंग काडलो म्हणून तूं कांय गोरो जायना. आमी काळ्या रंगाची मनशां, मांडून घेवया. आतां आमचे चुकीची चिंतप, गोरी मनशां आमकां बरीं लागतात. कित्याक? तांची काती इल्लीशी आमच्या प्रास बरी गोरी. वय अशें ते कातीचो रंग ताचो गोरो जायत, पूण गुणान ती गोरी आसात. तातूंय कितलीं वायट मनशां आसात, दळदेरी आसात. पूण पळोवंक गोरी दिसतलीं, काळजान गोरी न्हय. आनी
रंगान काळो आसलो लोक कितें खोटो आसा, वायट आसा, अशें जालें जाल्यार आफ्रिकेन जो लोक आसा पळय तो सगळो खोटो जावंक जाय आसलो. ती कितली मोगाळ मनशां. ती कितें गोऱ्याच मनशा कडेन काजार जाता ना, आफ्रिकेंतलो लोक आफ्रिकेंतल्या लोकां कडेन काजार जाता. म्हणजे रंग आसा पळया वो भायल्यान मात्र काती वयर मात्र रंग, भितर रगताचो रंग सगळ्यांचो एकच तांबडोच. कोणाच्या रगत गोरें ना आनी कोणाच्या रगत काळें ना. हें आमकां कित्याक समजना. कोंकणी भाशेंत एक सांगणी आसा, गोरें जाल्यार घोवाक बरें, काळें जाल्यार देवाक बरें म्हणून. हें सांगणेचो अर्थ कितें? काळें जावं गोरें जावं सगळें एकच. आमी मनशांनी मात्र आमच्या नेणारपणान, आमच्या चुकीच्या चिंतपान हाका चड म्हत्व दिवचें आनी हाका उणें म्हत्व दिवचें. हें सगळें आमी हें चुकीचें चिंतपच आमचें काडूंक जाय. आमी आमकां शिकलेलीं मनशां म्हणटा मू, शिकप म्हणल्यार बेश्टें कॉलेजीक वचून इस्कॉला वचून तें शिकप न्हय. शिकप हें भितरलें गिन्यान, ही भितरली जाणवाय येवंक जाय. आमी सगळीं एकच. आमी दुसऱ्यां बरीं जावचें नाका. हांवच उरूंक जाय. देवान म्हाका विचारलें वय जल्माक हाडटना, तुजी आवय बापूय कोण आसची म्हूण विचारलें वय. विचारलें म्हाका तरी विचारूंक ना. विचारलें जाल्यार सांगता आसलो म्हाका ह्या फिल्म स्टार म्हजो बापूय कर, ही फिल्म स्टार आसा ती म्हजी आवय कर म्हूण हांव म्हणटा आसलो. म्हाका ह्या गांवांत जल्माक हाड, म्हाका वो रंग दी म्हणटा आसलो. देवान आमची आवय बापूय कोण आसची, खंयच्या गांवांत आमी जल्मोवचें, आमचो रंग खंयचो आसचो, आमची उंचाय कशी आसची, आमी पळोवंक कशी आसची, आमची संस्कृती खंयची आसची, हें कितेंच आमकां विचारूंक ना. तें देवान आमकां दिलें. देणें म्हूण घेवया आमी. देवान म्हाका कितें दिलां तें आमचें देणें. थोडी पळय तिका मोटवीं आसल्या मनशांक, चड करून बाल मनशांक तांकां इल्ली उणेपणाची भाव येता. देखून मागीर ती इतले व्हडले दाट वोंचे घालतात. हे वाडो तापोवंक आमी व्हडलीं. आतां तुवें इतले दाट घाले म्हणून उंचाय कितली वाडत? 2 इंचां 3 इंचां मू तितलीच मू. कित्याक हें सगळें आमी सगळें नाटक करता म्हळ्यार चुकीचें चिंतपाक लागून हें करता. देखून ह्या माकडाच्या उपासाच्या काणयेंतल्यान एक गरजेचें आनी म्हत्वाचें निसा आमी शिकुया. आमीच उरूया. आमी दुसरीं जावची गरज ना. तर ह्या चिंतपाची आमी मनशां जावंक आमी वावरुया. माणका मोतयां पळयतल्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचो तुमचो मोग सदांच उरूं दी, वाडत आसूं दी म्हूण मागता. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.